सकाळची सुरुवात झाली फ्रेश फ्रुट्सान. सो हाय हॅलो वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव रंजना तुमचे अगदी मनापासून स्वागत करता आयच्या माझ्या ह्या न्यू व्लॉगान. आयज ऑरेंज टिफिनान दिवपाचें कारण म्हटल्यार फ्रुट्स हाडलेले आसले घरान आनी बेश्टे दवरून ते पिड्ड्यार जावंक कोता येना म्हणून हांवें बरें ऑरेंज भायल्यान पील केले, तेजे जे वयले मांस आसले ते काडले आनी बारीक बारीक बिशी केलां आनी टिफिनान पॅक करून चल्याक दिले. जशें की हांवें फाटल्या विडियोन सांगलेलें की विशाल मेगा मार्टांतल्यान हांवें खुबशी शॉपिंग केल्ली आसा, तातूंतली ही म्हटल्यार टिफीन. हांवें ही टिफीन परचेज केलां. रेगुलरली न्हू आमी प्लास्टीक टिफीन यूज करताले, बट आतां मातशें म्हटल्यार चेंज करया. भितर स्टील आसा तेका आनी वयरूय मातशें फॅन्सी बरें आसा म्हणून तें हांवें चॉयस करून घेतलें तेका. टिफिनाची वरायटीज भरपूर आसली, बट ती प्लास्टिकान आनी हीच स्टील दिसली म्हाका. सकाळीं उठलें, फ्रेश जालें, टिफीन बरी पॅक केली, ताजेर फ्रुट्सूच घातले. मिड डे मिल्क ताका स्कुलान मेळटलें. हांवें ताका सांगलें की मिड डे मिल्क घे आनी जर तर तुका मिड डे मिल्क लायक जावंक ना जाल्यार फ्रुट्स खा, बट उपाशी रावो नाका. जशें की तुमी पळयलां हांवें पिठान गरम पाणी ओतून दवरलें आनी एक सायडीन हांवें आयज तांबडी भाजी केली. सिंपल तांबडी भाजी आसली ती. तांबडी भाजी बरी चिल्ली बीन शिणून हांवें पयलींच दवरलेली हितून घालून फ्रिजान घालून. सकाळीं उठोन धुली बरी ती, चिल्ली बारीक, तातूंत कांदो, मिरसांग आनी दाळ उडयली आनी एंडाक वाफेर शिजोवन मागीर इल्लेशें मीठ घालून ताच्या वयर सोय घातली. जेवणान तेलाचो प्रमाण हांव खूब कमी यूज करता म्हणून वयल्यानूच हांवें इल्लेशें तेल घातलें आनी बाकीचें जें बीन आसा तें इल्लेशें उदक घालूंक ना ताका वाफेरूच शिजयली. आनी एक सायडीन म्हाजो फूल नाश्ता रेडी जाल्लो आसलो. सकाळीं फ्रॉम 6 to 9 हो म्हाजो रुटीन आसता. कितें तरी हेल्दी नाश्ता आनी टिफिनान मातशें कितें तरी ताका चल्याक कितें तरी दिवप एक्स्ट्रा घालून, तें बीन आहल्यार, ना जाल्यार ना. ह्या वाटेन तुमी पळोवंक शकता बॅगेची फूल शिफ्टींग चालू आसली. म्हटल्यार हे बॅगांतली बुकां त्या बॅगान घातल्या हांवें. चेड्यान म्हाज्या सांगलें की मम्मा म्हाका स्पायडरमॅनाचीच बॅग जायी, सो फूल शिफ्ट केली. एक्चुली ती ओली आसली, सो दोगूय वयतकूच फटाफट हांवें न्हांवन घेतलें, बरें फ्रेश बीन जालें. किचन ओटो बीन सगळें क्लीन केल्लें हांवें आनी मातसो हांवें स्वताक टायम दिलो मिररा फुड्यान. न्हांवन जातकूच जे कितें वस्ती घालपाची आसली ती घातलां हांवें. आनी हे इयरिंग्स हांव तुमकां दाखयतां. एक्चुली खूब दीस जाले हांवें म्हाजे इयरिंग्स चेंज करूंक ना. नॉर्मली हांव हे घालतां घरान आनी कितें फंक्शन बीन आसलें जाल्यार हांव वेड घालतां. बट म्हटल्यार आसूं, आतां सद्याक वेड आसा तें आसूं आनी हे सेपरेटूच काडून दवरले. केन्नाय घालपाचें मन जालें जाल्यार हांव घालतलेंच फॉर शुअर. आनी बेडरूम बीन फूल क्लीन करून घेतलो. म्हटल्यार पसारो प्रचंड आसलो घरान, बट फर्स्ट म्हटलें फ्रेशन अप जावया, बिकॉज किचनांतलें काम करून न्हू फूल टायर्ड जाल्लें हांव. टायर्ड इन द सेन्स बॉडी कामूच करना अशी जाताली. म्हटल्यार बरें गरम गरम उदक न्हांवन घेतलें आनी म्हटलें फ्रेश जातकूच मागीर फुडलीं कामां करया म्हणून मागीर हो फूल पसारो काडलो. तुमी हॉलान पळोवंक शकता कितलो पसारो आसा तो. वन बाय वन क्लियर केलें सगळें. चड कांय ना, फक्त म्हाज्या बाबाची फूल खेळणी बीन आसली. तो कशें आसा, एक न्यू घर म्हटल्यार एक बुकाची ब्लँक पेज आसता. म्हटल्यार न्यू घरान जशी आमी सुरवात करता तशेंच एक न्यू बुकान जे आमी न्यू चॅप्टर्स सुरवात करता तशेंच जाल्लें आसा म्हाजें बीन.
एडजस्ट जावपाक टायम लागता, भुरग्यांकूय लागतलो, आमकांय लागतलो, बट येस आमी खूब हॅप्पी आसा. बेजिकली म्हजें जें घर आसा वा तुमी बिल्डींग म्हणूंक शकता, ओम साईराम आमच्या बिल्डिंगेचें नांव आसा. बट इतले पॉजिटीव वायब्स दिता, हांव साईबाबाक खूब मानता. अशें म्हणटात की आपले सरावंडींग जितलें बरें आसता तितलें आपलें मायंड फ्रेश रावता. हांगा नेचर आसा, पशु पक्षी जनावरां, सरावंडींग, नेबर्स एंड ऑल एवरीथींग खूब पॉजिटीव वायब्स दिता. आनी खूब कितें उलोवपाचें आसलें बट व्हिडियो शॉर्ट आसा, सो फाल्यां मेळोया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय.